Sankal Bab from our candidate from Murmugaon, Bab Tony, our candidate from Taligaon, Bab Sudhir, our candidate from Apsa, and Bab Elton, who is expected in a short while. We are all here come together today to tell the people of Goa that Congress will definitely form the next government. Today, what is happening in Goa is basically a vulgar dance of money. These political parties and their agents have only one agenda: पैसा फेको, तमाशा देखो. आणि जे ये लीडर जे स्क्रॅप आज ये लीडर या पैशा लागू आज ये दुसरे पार्टीक होलसेल सारखे लॉक स्टॉक एंड बॅरल एमी सारखे म्हाका दिसता हे गोंयकाराक जो अपमान आज केला वयता थिंगा आज जो पॉलिटिकल कार्निवल जो चल्लो आहा, this is only for their self-interest. The Congress party has always been with the people of Goa. The Congress party gave the people of Goa statehood, help during liberation. The Congress party gave the people of Goa Konkani. Several infrastructure projects that are seen in the state today are due to the presence of the Congress party. In Goa, Goa is Congress and Congress is progress. आज दुख म्हाका जाता जे ये थोडेशे एजंट आणि जे ये पॉलिटिकल पार्टीचे जे ये एजंट आज जे मुखार सरले आणि जे करप्शन करून हे आमचे जे लिडरांक फोडटा आनी हे जे लीडर आज लोकांगेले एक सेंटिमेंट आहा that they are against such defections and so-called corruption that these parties are involved in. We here together want to tell the people of Goa that we are all strong behind the Congress under the guidance of our party president Shri Girish Chodankar and under the leadership of our leader of opposition Digambar Kamatji. We will form the next government. There is no rule. There is no thinking back about it. आज जे ये दूसरे political party है, I want to ask them, where were they during several crises जेन्ना गोंयांत जेन्ना कोविडाचे मिसमॅनेजमेंट जालें, जेन्ना ऑक्सिजनाचे जेन्ना प्रॉब्लेम जालें. Congress party was always there. Our युथाचे जे भुरगे आहले ते सगळे आहले, पूण हे थोडेशे आज जे हे भायले पार्टीचे जे एजंट आज हे एजंट हे हिंगा जे हे डीलिंग चलता. वी कंडेम दिस and I want to tell the people of Goa that we are not sellable commodities no matter what you'll try, because they are offering big money to the people of and several candidates. They are trying to poach, but these techniques won't work. The people of Goa are watching y'all. And I am sure जे ये leader आज जे काँग्रेस पक्षा लागून आज जे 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 तेंगेले एक स्टेटस आल्लो गोंयभर जे ये लिडरांक मानताले, their status has fallen like a pack of cards. And people will give them a befitting reply, especially the people of Kurtorim and the people of Goa are watching. Ami Jenna, when we are going to the people, asking the people's sentiment is that you all should remain loyal to the Congress party. People are there with the Congress party, but such tainted, corrupt leaders, the people of Goa will show them. I'm sure that these parties, in the name of money, जो आज धंदो चल्ला, जे ऑफर कोत्ताय, from where does this money come from? I charge directly that there is a direct link with the coal parties आणि जे ये crony capitalist, जे आज आमगेले गोंयांत ये कोल हाडपाक सोदता, they are funding all these parties and जे आतांचे जे TMC जावं BJP जावं हे कोमिनात कोण आमगेले सेक्युलर मत फोडपाक जे मुखार सरलाय लोकांक सगळी माहिती आहा
लोकांक खबर आहा, and Congress is the only option for Goa, and I am quite sure that we will form the next government no matter what you all do. We are not sellable commodities. Thank you. बाब युरीन चांगलं ते भशेन आमचो नेक्स्ट गव्हर्मेंट काँग्रेस फॉर्म करतले म्हणून तो कसलोच दुबाव ना आनी सगळे गोंयकारांक एक सांगूंक सोदता हांव हे जे काँग्रेस सोडून गेल्या ते पयशांचे आशेक लागून गेल्या मॉरल म्हणटा ते ना देव भिरांत ना आनी वोटर्सांचो व्हॅल्यू दवरना तुमकां वोटर्सांनी निवडून काँग्रेस पार्टीक लागून निवडून हाडून इतले फुडें धाडले 3 टर्म येयलो रिजनल दिन कुर्तोरी आनी आतां वखदां लास्ट मोमेंट असो घात करप हें सारकें न्हू हो कुर्तोरकारांक सगल्यांक अकमान जावन आहा कुर्तोरकारांकूच न्हू आख्ख्या गोंयकारांक आनी हे शुअर कुर्तोरकार कितें पळय ते ताका ह्या दिसांक दाखयतले आनी ताका घरा धाडटले हे 100% हांव सांगता कित्याक हो निमाणे वखदार घात करप न्हू आनी पयशांचे आशेक लागून हांव एक सांगूंक सोदतां की आतां आमी जे पयले लिस्ट येयला ते आमी सगळे एकवटान आहात गोट जे काँग्रेसान तिकेट डिक्लेअर केल्या आमी एकवटान आहा आनी सगळे एकवटान आसतले आनी केन्नाच दोशी जावंक दिवचे ना आमी कोणाकूच एकामेकाक सांगाता रावन काँग्रेस आमची जावन आसा एक फामील आनी एक फामिलीक केन्नाच घात करप हें सारकें न्हू फामील एकवटांनी चलोंक जाय काँग्रेस जे फामील ही काँग्रेस कमिटी आसा कॅन्डिडेट आसा हीच फामील न्हू जे काँग्रेस वोटर आसा ती सगळी आमी एक फॅमील आनी जो कोण घात करता दुसरे पार्टीक पयशांक लागून आनी कितें हे आख्खे फामिलीक दूख अशें जावं हांव जाल्यार म्हजे केन्नाच कितलेय पयशे हाडून उडयला देखून केन्नाच काँग्रेस सोडचो ना एक ती एकूच पार्टी हे हांव सांगोन हे सगळे आमचे गोंयकारांक एक फावट तुमी काँग्रेसाक वोट मारा आनी काँग्रेसाक निवडून हाडा ह्यो भायल्यो पार्टी येता त्यो वोट फोडपाक येता वोट फोडून बीजेपीक चान्स दिवपाक येता हे सगळे फंडींग थ्रू बीजेपीच वयता देखून सगळे वोटर्सांक सगळ्या गोंयकारांक सांगता हे फावटी बरें चिंतून तुमी वोट करचो आनी बरे गव्हर्मेंट दितले ते फकत काँग्रेस आसतना कशे आसलेले सगळे तुमी जाणा बिजनेसमॅन सगळे खुशाल आसले आयज बिजनेसमॅनाची परिस्थिती खंय पावली देखून हे फावट हो चान्स आसा सगळ्यांनी एक जावन काँग्रेसाक वयर काडपाचो देव बरें आज आमी हांगा सगळे जे डिक्लेअर्ड कॅन्डिडेट आसा ते हांगा आसा इतकेच दाखोवन दिवपाक की वी स्टँड फर्मली विथ काँग्रेस पार्टी एंड काँग्रेस आयडियोलॉजीज आज आमचेर जो काँग्रेसच्या नेत्यांनी जो विश्वास दाखयला आनी आमकां पयल्या रावंड ऑफ जे कॅन्डिडेट डिक्लेअर केल्या तातूंत आमकां इन्क्लूड केले तर आमी सगळे जाण सगळ्यान पयलीं थँकफूल आसा आमचे लिडर्स श्री गुंडूरावजी श्री पी चिदंबरमजी आमचे अध्यक्ष श्री गिरीशजी आनी आमचे लिडर ऑफ ऑपोजिशन श्री दिगंबर कामतजी आज आमी इतकेंच सांगूंक सोदता
की कोणी कितकेय काँग्रेस पार्टींतल्यान रिजायन जावन गेले जाल्यार आमी ही काँग्रेस पार्टीचें फुडलें सरकार गोंयान हाडपाक जाता तितको आमचो प्रयत्न आसतलो आनी जो विश्वास आमचेर ह्या लिडरांनी दाखयला त्या विश्वासाक पात्र ठरपाचो आमी पुरेपूर प्रयत्न करतले. आज आमी पळयता की वेस्ट बेंगालच्यान TMC पार्टी येता एलोंग वीथ आयपॅक, जशी ती एक भाड्याची एजन्सी कशी तांणी हांगा एपॉयंट केल्या आयपॅक, आनी तांकां घेवन हांगा डर्टी पॉलिटिक्स खेळटा. हांव इतकेंच विचारता की ह्या TMC पार्टेक गोंयच्या संस्कृताये बद्दल, गोंयच्या परंपरे बद्दल, गोंयचे जे सामाजीक प्रश्न आसा, गोंयच्यो ज्यो सामाजीक समस्या आसा हेंची हांकां जाण आसा काय कितें. आज प्रत्येक समाजाक जे त्रास जाले हे विशय फुडें व्हरपाचे प्रयत्न आनी हे विशय फुडें फक्त आज काँग्रेस पार्टीन व्हेल्या. ते मागीर म्हारगायेचो विशय आसूं, तो मागीर कोल हबाचो विशय आसूं, तो मागीर 3 लिनियर प्रोजेक्टाचो विशय आसूं, तो मागीर म्हादयचो विशय आसूं, प्रत्येक विशय जे आज लोकांक त्रासदायक आशिल्ले ते काँग्रेस पार्टीन आज फुडें व्हेल्या. आज काँग्रेस पार्टीन केन्नाय लोकांचे सेंटिमेंट धरूनच गूड गव्हर्नन्स दिल्लें आसा. जेन्ना दिगंबर कामत 2007 ते 2012 चीफ मिनिस्टर आशिल्ले तेन्ना ताणें लोकांचें सरकार दिलें. खंयचे खंयचे जे प्रोजेक्ट लोकांक त्रास दिताले, लोकांक नाका आशिल्ले, एंटी पीपल जे प्रोजेक्ट आशिल्ले अशें जेन्ना दिसले तेन्ना तेणें स्क्रॅप केले. तो मागीर रिजनल प्लॅन आसूं, तो मागीर SEZ आसूं. सो काँग्रेस गव्हर्मेंट हॅज बीन ऑलवेज सेन्सिटीव अबाउट गोवन्स. आज हांव सुद्दां पळयतना आलेक्स रेजिनाल्डा कडेन पळयतना एक खूब मोठ्या आदरान पळयतालो. एक मोठो आमचे सारके यूथ जे आज पॉलिटिक्सान येवंक सोदता तांकां एक इन्स्पिरेशन अशी फिगर म्हणून हांव ताका पळयतालो. पूण काल म्हाका खूब दुख्ख जालें जेन्ना रेजिनाल्डान काँग्रेस पक्ष सोडलो आनी नीट कलकत्ता पळो. खूब वायट दिसता. पूण हांव इतकें सांगूंक सोदतां की रेजिनाल्डाक परत गोंयान येवचो पडटलो आनी परत कुडतरच्या लोकां कडेन वचचो पडटलें. कित्याक कुडतरचे लोक हे स्वाभिमानी लोक जावन आसा आनी म्हाका खात्री आसा की येता त्या निवडणुकेक आलेक्स रेजिनाल्डाक हे लोक सगळे मतदार सगळे ताका योग्य जागा दाखोवन दितले. आज आयपॅक हे कॉर्पोरेट टायप फंक्शनिंगाचे पॉलिटिक्स गोंयान येवन करपाक लागले. पॉलिटिक्स ऑफ मनी, जशें आतां युरीन सांगलें की एक्ट ऑफ वल्गर डान्स ऑफ मनी. आनी हेच आज ते आमकां आमचे कडेन आयिल्ले. आमकांय ताणें अश्यो ऑफर्स दिल्ल्यो की ज्यो ऑफर्स आर नॉट दॅट इजी टू डिनाय. पुणून आमी आमचो एक विश्वास आसा जो काँग्रेस पार्टीचेर, ताका लागून आमी ह्या असले तेंच्यांनी जी आमकां आमिशां दाखयलीं त्या आमिशाक आमी खंयच बळी पडले ना. आनी फुडाराकूय आमी जे आज हांगा कॅन्डिडेट आसात ते सांगूंक सोदता की आमी सगळे जाण ही काँग्रेस पक्षा कडेन एकनिश्ट आसतले, काँग्रेस पक्षाची आयडियोलॉजी घेवन फुडें वतले आनी गोंयकारांक गोंयकाराचे हिताचें एक बरें सक्षम, एक बरें अल्टरनेटीव जे गव्हर्मेंट म्हणटा ती काँग्रेस पार्टी येणाऱ्या काळान 2022 आमी गोंयकारांक दितले. जे आज काँग्रेस पार्टी सोडून गेल्या ते फक्त काँग्रेस पार्टीक ब्लेम करतात, दोश दितात. पूण ते विसरता की ह्याच काँग्रेस पार्टीन हांकां आमदार केले, ह्याच काँग्रेस पार्टीन हांकां मंत्री केले, मुखेलमंत्री केले, खासदार केले. पूण आज आज ह्या नेत्यांची निश्ठा काँग्रेस पार्टी कडेन ना. कित्याक तांकां पक्षनिश्ठाय ना, तांकां गोंयचे हिताची निश्ठा ना. तांकां जर निश्ठा आसा जाल्यार फक्त सेल्फ गेन, आपलो स्वार्थ कसो सादप, आपले हित हाजे मुखार ते गोंयचे हित आज हे सगळे लोक विसरल्या. तर हांव गोंयच्या लोकांक एकूच आव्हान करतां की जे ह्यो पार्टी आज भायल्यान येवन आज हांगा जो एक सगळे वातावरण पॉलिटिकल डिस्टर्ब करपाक लागल्या, हांकां धडो शिकोवपाचें काम आमचे गोंयचे मतदार करूंक फक्त शकता. आनी गोंयचो मतदार हो हुशार आसा, शाणो आसा आनी तांकां योग्य धडो हे गोंयचे लोक तांकां शिकयतले. नमस्कार. सगळ्यात पयलीं हांव जी काँग्रेस पार्टीन पयले लिस्ट भायर सरले तितून म्हाजें नांव येयलें त्या बद्दल हांव तेंचो आभारी आसा. आयज आमी पळयता गोंयांत सगळे डिस्टर्ब जाल्ले. ज्यो भायल्यो 2 पार्टी येवन ज्यो गोंयांत पयशाचो खेळ चल्ला त्या हेतून जे गोंयकारांक आमकां डिवायड करूंक सोदतात, जावं गोंयची आमची संस्कृती जावं हे सांबाळूंक कोण सोदिना आनी पयशांक लागून कोणें ते आमीश दाखयतात ताका बळी पडटात.
पण हे जावपाक जायना. आयज आमचे कडेन येयल्ले आमचे कार्यकर्ते आहात तेंचे कडेन येयल्ले, पण आमचे कार्यकर्ते जावन तांकां बळी पडलेले ना आनी हांवूय तांकां बळी पडवना. हांव आमचे म्हापशेकार गेली आतां 25 वर्सां हांव आतां कौन्सिलर म्हणून निवडून येता. म्हाजेर जे विश्वास दवरतात आनी म्हाका वोटींग करतात, तशेंच कालचे हेका आमचे बाय इलेक्शनाक भरगोन म्हणजे जवळ जवळ 10,000 मतांचो म्हाजेर तेंच्यांनी आशिर्वाद दिलो. तेंचो हांव सगळ्यांचो ऋणी आहा आनी हेंचो हो विश्वास, ह्या विश्वासानूच हांव फुडें वयता. आनी जेन्ना पक्षान म्हाका ही तिकेट दिल्या ते हेचेर हांव निश्ठेन तेंच्या बरोबर रावतलो आनी ते हेतून फुडें वयतलो. पयले स्वाती सगळ्यांक तुमकां नमस्कार. हांव एल्टन आनी पयले स्वातेर हांव दिनवासता आमच्या पार्टीच्या प्रेजिडंटाक आनी बाकीच्या सगळे कमिटी मेंबर्सांक हो विश्वास ताणें म्हजेर दाखयलो आनी फर्स्ट लिस्ट हातून म्हजें नांव घातलें म्हणून. आनी हे पयलेच फावट अजून इलेक्शन डिक्लेअर करूं ना काँग्रेसान इतल्या विश्वासान आमकां 8 जाणांची नांवां डिक्लेअर केली. हांव सांगूंक सोदतां की काँग्रेस ही एकूच पार्टी आसा की गोंयकारांक आमकां एक बरें मार्ग एक बरें गव्हर्नन्स दिवपाची पार्टी. हांव पयलेच पावटी पंच जालो आनी सरपंच जालो आनी तेन्ना बाब रेजिनाल्ड आमचो ZP आशिल्लो आनी हांव बाब रेजिनाल्डाक एक बरें उंच नदरेन चोयतालो. सांगपाचें म्हणल्यार पयले आमचे कोण लिडर्स काँग्रेसाचे लिडर्स गेले तांणी म्हाका हे काँग्रेस पार्टीन यूथ काँग्रेस म्हूण हाडलो आनी जेन्ना पार्टीन इतलो विश्वास करून आमकां सगळ्यांक 8 जाणांक टिकेट्यो दिल्यो आनी आमचेर एक विश्वास करून दिल्यो म्हणटरीच हे आमच्या लिडरान बाब रेजिनाल्डान अशें करप हें योग न्हू सारकें न्हू. आनी म्हाका दिसता येता त्या इलेक्शनाक आमचे गोंयकार भाव सगळे आमकां भाव भयण्यो काँग्रेसाक हो आदार दितले हो नेक्स्ट गव्हर्मेंट फॉर्म करूंक. आनी हांव सांगूंक सोदतां की आमच्या केपेंच्या मतदारसंघात म्हाका एक काँग्रेसान टिकेट दिल्या, म्हजें नांव डिक्लेअर केलां. हांव काँग्रेसाक फेथफूल रावतलो, काँग्रेसाच्या बराबर रावतलो आनी सगळ्यांक तुमकां आनी एक पावटी गोंयकारांक सगळ्यांक हांव उलोवंक मागतां की हे पावटी येता ते इलेक्शनाक आमी काँग्रेसाक सपोर्ट करया आनी काँग्रेसाचो गव्हर्मेंट हाडया. देव बरें करूं. सगळ्यांक पयलीं हांव तुमकां सांगपाक सोदतां आयज आमचो लिडर ऑफ ऑपोजिशन बाब दिगंबर कामत तशेंच आमचे पार्टी प्रेजिडंट बाब गिरीश चोडणकर ते अर्जंट मिटींग आसल्या कारणान ते दिल्ली आसा. तेज्या लागून आयज आमच्या बरोबर दिगंबर कामत ना. आयज जी 8 टिकेटी डिक्लेअर जालेली तेज्या भितरले आमचे 6 कॅन्डिडेट आनी दिगंबर कामत जो आयज दिल्ली आसा मिटिंगेक. सो आमी आयज अशें एक डिसिजन घेतलेलें आसा पार्टीन की आमी सगळे जे कॅन्डिडेट आसा ते युनायटेडली काम करतले, आख्ख्या गोंयाक लागून काम करतले. आमची कॉन्स्टिट्युन्सी आसात ते कॉन्स्टिट्युन्सी आसून सुद्दां आमी आख्खी बाकी कडेन जे गोंयभर काम करूंक जाय ते आमी करतले. कित्याक बाकी कडेन आमचे जे आतां कॅन्डिडेट्स एनावन्स जावपाचे आसा तेंचेवूय तेंच्या लागून तेंच्या सपोर्टाक लागूनय आमी वावर करतले. आयज तुमकां हांव मुद्दाम सांगपाक सोदतां की तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें कित्याक आयज 2012 तेजे पयलीं आमी काँग्रेस आमी पावरान आसलेलो. 2007 to 2012 आमचो चीफ मिनिस्टर बाब दिगंबर कामत आसलेलो. 2012 उपरांत जेन्ना आमी ऑपोजिशनान येयले आनी एक ऑपोजिशन म्हणून जे आमी काम करीत येयलेले आसा 2012 ते आयज पर्यंत 2021 आतां 2021 परत इलेक्शन आसा. सो ही गेली 10 वर्सां जाली. हे फक्त काँग्रेस पार्टीन एज अ ऑपोजिशन म्हणून काम केल्लेलें आसा हांगा गोंयांत. हे सगळे गोंयकारांक खबर आसा, गोंयांक खबर आसा, आमच्या मिडिया भावाकूय खबर आसा. तेन्ना जी आतां ज्यो पार्टी तयार जाल्लेली आसा आनी ज्यो पार्टी आयज गोंयांत येयलेली आसा आनी आयज खंयच्या तरी पयशाच्या बुथेचेर ते लोकांक फसोवपाक सोदता, तांकां विकते घेवपाक सोदता, त्यो पार्टी आयज पर्यंत गोंयांत कसलेंच तेंचें कंट्रिब्युशन नासलें. केन्नाच तेंच्यांनी कसलोच कन्स्ट्रक्टीव ऑपोजिशन म्हणून काम केल्लेलें ना. या कसलोच तेंच्यांनी आयज पर्यंत एक विशय म्हाका सांगचो ह्या नव्या पार्टीन जी आयज गोंयांत येयलेली आसा कोणेन एक विशय गोंयकारांचो विशय घेतलेलो आसा तो आयज पर्यंत एक विशय म्हणटा तो तेंच्यांनी गोंयकारांचो विशय घेवना. ह्या कसलोच इश्यू घेवन ते फुडें सरलेले ना. आयज काँग्रेस पार्टीन हॅज ऑलवेज रिस्पेक्टेड द सेंटिमेंट्स ऑफ द पीपल अँड ऑलवेज रिमेन कमिटेड टू प्रोटेक्ट द आयडेंटिटी ऑफ गोवा.
आयज ही काँग्रेस पार्टी एकूच अशी आसा की सदांच तेंच्यांनी लोकांक रिस्पेक्ट केलेलो आसा आनी आमचें एकूच कर्तव्य आसा गोंयची आयडेंटिटी राखपाची. हें काम आमी सदांच केल्लेलें आसा. जेन्ना SEZ जेन्ना हो नॅशनल प्रोग्राम आसलेलो, जेन्ना डिसिजन जालें सगळे आख्खे ऑल ओव्हर इंडिया SEZ करपाक गव्हर्मेंटान आदेश दिलो, तेन्ना जेन्ना गोंयान SEZ जावपाची आसलेली तेन्ना आमचो गव्हर्मेंट आसलो, काँग्रेसीचो गव्हर्मेंट, जेन्ना लोकांनी ओपोज केलो SEZाक तेन्ना चीफ मिनिस्टर आमचो बाब दिगंबर कामत आसलेलो, तेणेन जेन्ना लोकांचो आवाज आयकलो आनी तो स्वता वचून दिल्ली प्रायम मिनिस्टराक मेळून आमचो मनमोहन सिंग, आमची तेन्ना मॅडम UPAची आमची चेअरमॅन असलेली मॅडम सोनिया गांधीजी, तिका मेळून ताणें सांगलें की वी हॅव टू लिसन टू द पीपल म्हणून. आनी तेन्ना फक्त आख्ख्या इंडिया भितर फक्त गोंयान SEZ स्क्रॅप करून दाखयली आमी. सो हे काँग्रेसीचे जे लोकांक ना ते लोकांच्या विरोधात आमी काँग्रेस पार्टीक केन्नाच वचना. त्याच प्रमाणे तेन्ना इश्यू जालो रिजनल प्लॅनाचो. रिजनल प्लॅन सुद्दां तेन्ना आमी स्क्रॅप करून दाखयलो. सो असे कितलेशे इश्यू आसा जेन्ना आमी गव्हर्मेंटान असलेले आनी तेन्ना हो सगळो विशय आमी हँडल केलेलो आसा बऱ्या भाशेन. आयज सद्याच्या ह्या गव्हर्मेंटान जी परिस्थिती आसा ती तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. आयज दूख लागता जे आमी म्हणटा आमची आवय म्हादई आमची आवय म्हणटा, आयज ह्या म्हादई रिव्हराचेर जे आयज ह्या गव्हर्मेंटान डिसिजन घेतलेले आसा आनी आयज ती फक्त तेंच्या स्वताच्या पॉलिटिकल बेनिफिटाक लागून आयज ते सगळी म्हादई रिव्हर आयज कर्नाटकाक डायवर्ट जाल्लेली आसा. हेजे फुडें इन फ्युचर जे आमचे न्यू जनरेशन येवपाचें आसा तेंच्या वायट लागपाची आसा, कित्याक तांकां त्रास जावपाचो आसा. आतां ते व्हडलोसो आमकां फरक दिसना, बट तेन्ना आमकां हो भरपूर इश्यू जातलो म्हादई इश्यू लागून. आनी हो म्हादईचो इश्यू घेवन सदांच आमची काँग्रेस पार्टी एसेंब्लीन जावं आवाज उठयत येयलेले आसा. एसेंब्लीच्या भायर जावं आमचे यूथ काँग्रेस जावं महिला काँग्रेस जावं आमचे PCC जावं हेंच्यांनी सदांच हो इश्यू घेतलेलो आसा म्हादईचो. कित्याक म्हादईक लागून तुमकां खबर आसा जेन्ना इफी आसलेले तेन्ना आमचे 3 भुरग्यांक अरेस्ट केले, तेन्ना त्या इफीच्या भितर बसून तेंच्यांनी म्हादईक लागून प्रोटेस्ट केलो. तेन्ना तशेंच जेन्ना तेंचो एनवायरमेंट मिनिस्टर येयलेलो जावडेकर तेन्ना मेरिटसून वचून आमच्या युथाच्या भुरग्यांनी यूथ काँग्रेसीच्या भुरग्यांनी सगळे जाण आमी बरोबर वचून थंयसर प्रोटेस्ट केलो. ताका जाप विचारपाक गेली तेन्ना आमकां सगळे आमचे 25-30 भुरग्यांक आमकां सगळ्यांक भितर उडयलेलो रातभर आनी नेक्स्ट डे मागीर आमकां तेंच्यांनी रिलीज केल्लेले आसा. सो हे कितलेशे अशे इश्यूज आसा जे फक्त हे काँग्रेस पार्टीन घेतलेले आसा आनी हे काँग्रेस पार्टीन फक्त गोंयकारांक लागून घेतलेले आसा. एंड वी हॅव ऑलवेज प्लेड अ ऑपोजिशन रोल. कित्याक परफेक्ट ऑपोजिशन रोलाचो जो आसून जाय एज अ ऑपोजिशन आमी हो सदांच विशय घेवन लोकांचो विशय घेवन आमी फुडें सरलेले आसा. सद्याच्या परिस्थितीन हे जे आमचे 3 लिनियर प्रोजेक्ट येयलेले आसा तेका ओपोज करपाक लागून सुद्दां सदांच काँग्रेस पार्टी फुडें रावलेली आसा. जो आयज गोंयान ते कोल हब करपाक सोदता तेका आमी सांगलेले आसा आनी आमच्या मॅनिफेस्टोन येतले आमी हे 3 लिनियर प्रोजेक्ट हे आमी कॅन्सल करतले, स्क्रॅप करतले म्हणून. कोल हब म्हणटा तो केन्नाच गोंयान जावपाक दिवपाना म्हणून. हांव ह्या पार्टीक विचारपाक सोदता तुमचो स्टँड कितें आसा. आयज ह्या पार्टी कोल हबाचेर कांयच उलयना, हे 3 लिनियर प्रोजेक्टाचेर कांयच उलयना. कित्याक हे मेन आमचे गोंयचे एनवायरमेंटाचें डिस्ट्रक्शन जावपाक लागून हे 3 लिनियर प्रोजेक्ट आसतले. सो जेन्ना हे इतले विशय आसा जे तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, हे 3 लिनियर प्रोजेक्टाक लागून जे डबल ट्रॅकिंग जाता हेज्या लागून सुद्दां आमी हुबली वचोन जे थंयसर साऊथ वेस्ट रेल्वे हेडक्वॉर्टर्स आसा थंय वचून सुद्दां आमी एजिटेशन केले. आमी थंय वचून सुद्दां आमी आमचे सगळे पार्टीचे लिडर दिगंबर कामतजी, गिरीश चोडणकरजी, बाकीचे सगळे जाण आमी वचून थंय सुद्दां आमी व्हडलो इश्यू केलो. त्याच प्रमाणे कोलाक लागून सुद्दां आमी विशय केलो. चांदोराक सगळे जाण मेळोन आमी एजिटेशन केले. तेज्या उपरांत लोहिया मैदानाचेर येदी व्हडली सभा घेतली आनी आमी एकूच स्लोगन दवरलो, से नो टू कोल. सो अशे हे जे विशय आसा गोंयचे आमचे, जे मागीर आमचे हेजे कोवीड मिसमॅनेजमेंटाचे जावं जे यूथ काँग्रेसीन लोकांक ऑक्सिजन पावोवपाचे टायमाचेर ऑक्सिजन पावयले जे लोकांक मेळनासले, कितलेशे मागीर आमची जी सिद्धी नायक आसा तेजे जो डे नायट लायट जो मर्डर जालो त्या विशयाचेर आयज आमचे यूथ काँग्रेस महिला काँग्रेसीन हो इश्यू घेतलो आसा, पार्टीन घेतलेलो आसा. हे तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, हेच्या बद्दल चड उलयना. आयज जो जॉब स्कॅम आसा हो जॉब स्कॅम काडलो तरी कोणें भायर, हो जॉब स्कॅम आसा तो काँग्रेस पार्टीन भायर काडलो. आयज काँग्रेस पार्टीन जो आवाज केलो, यूथ काँग्रेसीन महिला काँग्रेसीन जो आवाज केलो तेज्या लागून आयज एक जॉब स्कॅम लोकांच्या नजरेक येयलेले आसा, जे आयज हेंच्यांनी गव्हर्मेंटान भ्रश्टाचार केलेलो आसा. एक सादो पोस्ट जो 10 लाख रुपयान स्टार्ट जाता तो 40 लाखाचेर काबार जाता, अशे हे पोस्ट विकले जाता. आनी हेजेर हो विशय आमी ठामपणी धरून काल सुद्दां आमी येदो व्हडलो मोर्चा येयला. आनी हे जे लोकांचे जे भुरग्यांचेर जे आमचे न्यू जनरेशन येता जे खरेंच डिजर्व करता जे जॉब्स तेंचेर जो अन्याय जाल्लो आसा हेज्या विरुद्धात उलोवपाक लागून आमी फुडें सरलेले आसा.
तशेंच हे गव्हर्मेंटाच्या भितर जे मिनिस्टर जे इन्वॉल्व असलेले सेक्स स्कॅन्डलान बाकीचे विशयांचे हांकां सुद्दां लोकांचे फुडें नजरेन हाडपाचें हे काम आमच्या काँग्रेस पार्टीन केल्लेलें आसा. हे असले विशय तुमकां चॅलेंज करता हांव सगळ्यांक विचारपाक सोदता, ह्यो ज्यो पार्टी येयलेल्यो आसा तांकां तुमी हो एक तरी विशय घेतला काय म्हणून. आयज तेंचें काम कितें आसा, गोंयच्या लोकांचे लागून ते एक विशय घेयना, एक कसलो विशय, हे कसलोच प्रोटेस्ट ना तेंचो फक्त एकूच आसा, लोकांक लिडर्सांक कशें विकते घेवप, लिडर्सांक कशें आमच्या पार्टीन हाडपाचें, हे एकूच एजेंडा चल्ला. आनी हो एजेंडा फक्त इतल्याच लागून कित्याक ते जाणा आयज लोकांनी विचार केलेलो आसा, आयज लोकांनी ठामपणे मानून घेतलेलें आसा की ह्या फावटी बीजेपीच्या सरकाराक घरात हाडपाचो म्हणून. जी 10 वर्सां तेंच्यांनी जे काय रूल केला आनी हे 10 वर्सांनी जे लोक आयज सफर जाल्लेले आसा, ते मायनींग जो इश्यू आसा आजुनी तसो आसा. तेंच्यांनी केन्नाच्यान फक्त प्रॉमिस दिता, आयज पर्यंत मायनिंगाचो इश्यू आमचो सॉर्ट आउट केल्लो ना, तसोच दवरलेलो आसा. आयज ह्या गव्हर्मेंटान म्हणटा ते कांयच केलें ना. हे गव्हर्मेंटाक खबर आसा की तेंचो सरकार वयता म्हणून. आतां सरकार जर परत हाडूंक जाय जाल्यार तांकां सगळी नाटकां करची पडटा. आयज लोकांक खबर आसा गोंयान म्हणटा ते फक्त दोनूच पार्टी, एक जी सध्या सत्तेर आसा ती भारतीय जनता पार्टी, दुसरी म्हणटा ती काँग्रेस जी ऑपोजिशन आसा. हे दोन पार्टी शिवाय कसलेच आनी सोल्युशन ना. आनी काँग्रेसीन सदांच एक बरो गव्हर्मेंट दिल्लो आसा, क्लीन गव्हर्मेंट दिल्लो आसा, लोकांचो गव्हर्मेंट दिल्लो आसा, सदांच लोकांक लागून काम केलेलें आसा काँग्रेस गव्हर्मेंटान. आयज हे जी पार्टी येयलेली आसा, हे पार्टींक फक्त हे भारतीय जनता पार्टीनूच हांकां गोंयान हाडलेले आसा. हेंचो फक्त हेतू इतलोच कितें वोट, काँग्रेसीचे वोट कशे डिवायड जावपाचे, आनी तेंचे कडेन जी कॅपेसिटी ना ती फक्त वोट डिवायड करपाक लागून आयज ह्या पार्टींक तेंच्यांनी आमच्या गोंयान हाडलेले आसा. आनी तेंचे एकूच हेतू आसा, जितली वोट्स काँग्रेसीची डिवायड जाता तितलो हो भारतीय जनता पार्टीक फायदो जातलो. सो ह्यो ज्यो पार्टी गोंयान येयलेल्यो आसा ती सगळी बी टीम जावन पडलेली आसा ह्या भारतीय जनता पार्टीची. कितें लोकांक खबर आसा आनी लोक आमचे गोंयकार म्हणटा ते खूब हुशार, आमचे गोंयकार जाणा. कित्याक आयज तेंच्यांनी दुसऱ्या पार्टीक खंयसरूय वोट केलो जाल्यार तो वोट बेनिफीट म्हणटा तो बीजेपीक जातलो. सो आयज गोंयकारांनी डिसायड करूंक जाय. आनी म्हाका खबर आसा गोंयकारान ऑलरेडी डिसायड केल्लेलें आसा कितें फक्त 2 पार्टी भितर तांकां चूज करचें पडटलें, काँग्रेस या बीजेपी. लोकांक आयज बीजेपी नाका, लोकांनी ठामपणे थांबलेले आसा कितें बीजेपीक भायर मारपाचें जाल्यार बीजेपीक भायर मारतले जाल्यार ऑप्शन फक्त काँग्रेस पार्टी उरतली. आनी हीच काँग्रेस पार्टी जे लोकांचे जे इश्यू आसा, लोकांक जे नाका ते प्रोजेक्ट आमी गोंयान केन्नाच हाडपाना. आमी लोकांचे आनी यूथ आनी बायलांक लागून स्पेशली काम करतले. कित्याक आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसा जी आयज एक बायल मनीस जी आपलें घर चलयता, जेका आमी होम मिनिस्टर म्हणटा, आयज तिजे आख्खें बजेट हाल्लेलें आसा. कित्याक आयज म्हारगाई खंय पावलेली आसा, आयज गॅस सिलिंडराचो प्रायस खंय पावलेलो आसा. हेंच्यांनी हे गव्हर्मेंटान सांगलेलें कित्याक 60 रुपयाच्या वयर केन्ना पेट्रोल वयपाक दिवपाना, आयज 100च्या वयर पावपाक लागलेले आसा. सो अशे विशय आसा जे म्हारगाईचे इतले लोकांचेर पॉकेटाक हार्म जावपाक लागले, सगळो बजेट हाल्लेलो आसा. सो हेज्या लागून आमी काँग्रेस पार्टीचो आमचो ठामपणे निश्चय आसा कितें जो सरकार आमी फुडें घडयतले. कित्याक काँग्रेस पार्टी एकूच गोंयकारांक पर्याय आसा, कित्याक काँग्रेस पार्टीच हो गव्हर्मेंट फॉर्म करतले. आनी जेन्ना आमी गव्हर्मेंट फॉर्म करतले जसो लोकांक जावो तसो आमी गव्हर्मेंट लोकांक दितले. आनी लोकांकूय हांव रिक्वेस्ट करपाक सोदता, हे लोक जे आतां गोंयान येयलेले आसा, हे पार्टी येयलेले आसा, हे फक्त आमकां पयशांचे, आमच्या लिडर्सांक पयशांक बुलोवपाक सोदता. कित्याक तेज्या लागून आमचे खुबशे लिडर काँग्रेसीचे आयज त्या पार्टीन गेल्लेले आसा. सो कितले लिडर गेले जाल्यार कांयच फरक पडपाची ना. कित्याक ही जी काँग्रेस पार्टी आसा ती आमच्या केडराचेर बेस आसा, जी आयज आमचें ऑर्गनायजेशन आसा तेजेर बेस आसा. आयज आमच्या फाटल्यान आमचे लोक आसा, आमचे कार्यकर्ते आसा, जे आमचे मेंबर आसा ते लोक आसा. आमकां हे लिडरांची गरज ना. हे लिडरांक लोक दाखयतले तेंचो जागो, तेंच्यांनी जे आमच्या पार्टी कडेन जे धोका दिल्लेले आसा तांकां लोक दाखयतले. हांव फक्त लोकांक इतलेंच रिक्वेस्ट करपाक सोदता, ह्यो पार्टी गोंयान येयलेले आसा फक्त पयशाचे कुस्तार येयलेले आसा. खुबशी आमीच तुमकां दाखयतले लोकांक, तुमकां पयशाची आस दाखयतले. बट हांव जाणा आमच्या गोंयकारांचेर म्हाका पूर्ण खात्री आसा की आमचे गोंयकार इतले हुशार कितें ते तेजेर केन्नाच तसले एडवांटेज घेवपाना. आनी गोंयकारांक खबर आसा आमचे गोंयकार म्हणटा ते इतले निश्ठावान गोंयकार आमचे, ते केन्ना आपलो वोट म्हणटा तो पयशांक लागून केन्ना विकतो दिवपाना. आनी आमचे गोंयकार आसा ते सगळे जाण काँग्रेस पार्टी फाटल्यान रावन आमकां हे फावटी फुडल्या फावट आमचो गव्हर्मेंट काँग्रेसीचो गव्हर्मेंट जातलो. आनी तेज्या लागून आयज आमी जे 8 कॅन्डिडेट डिक्लेअर केलेले तेजे भितरलो एकटो गेल्या उपरांत आयज आमी सगळे जाण युनायटेड जाला. आनी आमी डिसिजन घेतलेलें आसा कित्याक आमी वांगडा रावतले, युनायटेड रावतले. आनी आमी आमचे सगळे 6 जाण आमी कशे खंयच्या दुसऱ्या पार्टीन वयपाना हे डिसिजन आयज आमी घेतलेलें आसा.
थँक्यू. 7 जाण म्हणल्यार दिगंबर आयज ना हांगा. दिगंबर नासल्या कारणान एकूच मिनट आमी एक मातसो एक तुमी फोटो घ्या. एकूच फोटो घ्या. एकूच फोटो घेवन हांव बसता परत. ही आमची कॅन्डिडेट जे आसा सगळ्यांची आमची युनिटी आसा. जालो. आमी इलेक्शनाच्या उपरांत सुद्दां आमी वांगडाच आसतले. कोणाक वयपाचें आसा ते आतांच वयता पळय ते आमकां बरें. जिखल्या उपरांत वचना पळय तितले मागीर चड आमकां त्रास जातले. सो आतां कोणाक वयपाचें आसा तांकां न्ही आतांच गेल्लेले बरें आसा. आमकां बेगीन वयता ते बरें. तेजे पळय आमच्या पार्टीन आमचें सांगलेलें आसा कितें आमी चडांत चड 70 to 80% न्यू फेसीस दिलेले आनी ते आमच्या पार्टी करपाक लागलेले आसा. जे आमचे फाटल्या 40च्या भितरले 70 to 80% न्यू फेसीस आसतले आनी यूथ आसतले जे आमकां त्या लोकांक केन्ना चान्स मेळनासलो. जितले लिडर्स आमचे वयता पळय जे जाणटेले सगळे गेल्लेले आसा पळय ते जितले क्लीन जाता पळय तितलो आमकां न्यू जनरेशनाक आमकां मेळटलो. आनी हे जनरेशनाचे भुरगे आयज मेहनत करून त्रास घेवन आयज वयर सरलेले आसा. काँग्रेस पार्टीन खुबशीं कामां करीत येयलेले आसा आनी तसले भुरग्यांक चान्स दिवचो म्हणून हांवूय ते मताचो आसा. सगळे जाण उलयले ते पॅकेजीचेर उलयले. सगळे जाण पॅकेज घेवन वयता पॅकेज वयता. युरीक विचारपाक सोदता तुमची आलेमा फॅमिली आहा पळय तुजी कजन आनी अंकल दोगूय गेल्या तांकां कितें पॅकेज दिलें चोय ते आलेमांव फॅमिली कितें दिल्ले तूं तांकां विचार. वॉट आय एम सपोज टू से क्लोज आसती रे बट वी आर इन डिफरंट पॉलिटिकल पार्टीज. I am in the Congress party. My father has always been in the Congress party. He has never joined any single political party. So there is a rumor and everyone says that the current setup that is there within different other political parties apart from the Congress are offering huge sum crores of rupees. Now, I am not saying that. Then tu teko answer. तू आता म्हणटा न्हू सगळ्यांक दिल्या. No. You said it is a vulgar dance of money. Yes. Yes. That is implicated for Churchill, Aleman, and Valenka also. What you See, whatever I have said, I stand by what I say. I say that all these other political parties are doing a vulgar dance of money. So you please confirm with all the other side. I am very clear on what I said. अंकल तुम्ही म्हणले सगळे जाणटे वता ते बरे म्हणून. सो आयज एक अशें जालें की विश्वजितान अशें म्हणलें की पोरयां आसा तुमी मुद्दाम फोर्स करता प्रताप सिंग राणेक रावपाक. ह्या गजालीचेर तुमी कशें पळयतले? डेफिनेटली तो आमचो एक सिनियर इतली वर्सां ताणें आयज जी काँग्रेस पार्टी आयज आमी ह्या पोजिशनाचेर पावला पळय जे आयज आमी आख्खे गोंयभर जे डेव्हलपमेंट पळयता इन्फ्रास्ट्रक्चर पळयता ही सगळी देण आमची सराची देण आसा प्रताप सिंग रावजी राणेची. कित्याक तो 17 वर्सां आमचो गोंयचो मुखेलमंत्री आसलेलो. आयज ताका पॉलिटिकल हेच्या भितर 50 वर्सां जाली. हांव म्हाजो व्यू जर तुमी विचारले आनी आमचो पार्टीचो व्यू आसलेलो येस वी वॉन्ट सराक कॉन्टेस्ट करपाक इलेक्शन. कित्याक लागून कित्याक तेजी एक वर्ल्ड रिकॉर्ड जावपाचो आसा. कित्याक आयज ताका पॉलिटिक्सान नॉन म्हणल्यार केन्नाच तो डिफीट जावना. जेन्नाच्यान तेजें पॉलिटिकल कॅरियर स्टार्ट जालें ते आयज पर्यंत 52 इयर्स जाली ताका. ही इज अ MLA नॉन स्टॉप केन्नाच ब्रेक पडना. 52 इयर्स जाली. असो हायेस्ट आसा तो 54 इयर्साचो आसा. तो केरळाचो कोण तरी म्हाका नांव येना जालें जप करून केरळाचो आसा MLA जो 54 इयर्स. सो आमचो जर आयज सर प्रताप सिंग रावजी राणे जर जिखलो आनी फुडलीं वर्सां ताणें कंप्लीट केली जाल्यार तेजो जो रिकॉर्ड आसा तो वर्ल्ड रिकॉर्ड जातलो. ताजो कोणूच रिकॉर्ड तोडपाक शकपाना. आनी एक गोंयसून तो रिकॉर्ड जाला म्हणल्यार आमकां गोंयकारांक हो अभिमान आसतलो. सो आमचो सगळ्या पार्टीचो फक्त एकूच रिक्वेस्ट आसा सराक ताणें इलेक्शन कॉन्टेस्ट करचो आनी हो रिकॉर्ड जो आसा पळय जो आख्ख्या वर्ल्ड रिकॉर्ड आसतलो पळय ताणें तो रिकॉर्ड करून दाखोवचो आनी गोंयचो रिकॉर्ड हो सदांच लायफ टायम हिस्ट्रीन उरतलो. कित्याक हेन फुडें केन्नाच कोण हो रिकॉर्ड तोडूंक शकपाना. तुम्ही कॉन्फिडंट आसा ते विश्वजीत राणेच्या अगेन्स्ट जिखतले म्हणून तुम्ही कॉन्फिडंट आहात? कारण विश्वजीत राणे आयज म्हणटा ती कॉन्स्टिट्युएन्सी फाटले 20 वर्सां आपुणूच पळयता म्हणून. जरी तुमचो थंय आमदार आयलो तरी विश्वजीत राणे म्हणटा की ती कॉन्स्टिट्युएन्सी आपूण पळयता. तुम्ही कॉन्फिडंट आहात तुमचो कॅन्डिडेट जिखून येतलो म्हणून? पळय आमकां फूल प्रताप सिंग रावजी राणेचेर इतलो कॉन्फिडन्स आसा. कित्याक आयज थंयसरले लोक ताका इतले मानता. कित्याक आयज तो रावपाकसो सोदनासलो. हेज्या मनान सो इच्छा नासली जाल्यार आयज तो फुडें सरला फक्त हे काँग्रेस पार्टीक लागून आनी तेजे कार्यकर्ता थंयसरले सरपंच पंच मेंबर थंयसरलो ब्लॉक कमिटी थंयसरले ZP मेंबर हे सगळे जाण मेळोन आयज ताका कन्विन्स करपाक तेंच्यांनी सगळ्यांनी ताका उतर दिला की आमी ठामपणे तुज्या वांगडा रावतले. तुवें इलेक्शन कॉन्टेस्टूच करूंक जाय. तेच्या ऑपोजीट कोणूय कॉन्टेस्ट करूं म्हाका दिसता प्रताप सिंग रावजी राणेंक डिफीट करपाक आयज पर्यंत गोंयान कोण जल्माक येवना.
इतलो हांव तुका कॉन्फिडंटली सांगता तुका, कित्याक तेका हरोवपी कोणूच आजून जावना. ते कोणेनूय ट्राय करचें थंयसर. हांव त्या मनशाक चॅलेंज दिता, कित्याक प्रताप सिंग रावजीक राणी कोणूच डिफीट करूंक शकना. हो हांव ठामपणे सांगता. संकल्प सगळे जाणटे आसा ते गेले म्हणले, 2 जाण जाणटे उरले आतां तुमचे फावटे. न्हू, आमच्या पार्टीन पळय सिनियर लोक आमचे खूब आसा, तांकां आमचो रिस्पेक्ट सदांच आसा. बट दूख केन्ना लागता, हे सिनियर लोक जांकां ह्या पार्टीन आमदार केले, ह्या पार्टीन तांकां मिनिस्टर केले, ह्या पार्टीन तांकां चीफ मिनिस्टर केले, ह्या पार्टीन तांकां आमचे खासदार केले, असले लोक जेन्ना सोडून पार्टी वयता, कित्याक वयता? फक्त आपल्या स्वताच्या स्वार्थाक लागून गेला, ते आपल्या बेनिफिटाक लागून गेलेले आसा. बट आमकां ते लोक ना जे आमच्या पार्टी बरोबर आसा पळय, लॉयली आयज पर्यंत तांकां जे पार्टीन दिले, ते पार्टी म्हणल्यार पार्टी मॅन जशे रावला पळय, तांकां आमकां तांचो सदांच ब्लेसिंग जावं. त्यांच्या गायडन्सा अंडर आमी आयज न्यू आसा. आयज आमी केन्नाच एसेंब्लीन पावना, आमी आमदार जावना. बट आमी जेन्ना थंयसर वयतले आमदार, कित्याक तेज्या ब्लेसिंगाच्या अंडर, तेंचे गायडन्साच्या अंडर आमकां थंयसर शिकपाक मेळटलें, कित्याक आमी नवीन आसतले. सो असले सिनियर लोक आमकां आमच्या पार्टीन जाय, जे आमकां थंयसर हेल्प करतले आनी आमच्या बरोबर रावतले. तुमच्या तालुका फूल बीजेपी आशिल्लो पयलीं, चारूय जे आमदार आशिल्ले ते बीजेपी आशिल्ले, पूण फाटीं तालिना सोडून गेली, आयज कालवा जालमेडान सोडले. ह्या गजाली कडेन कशें पळयता तुमी? पळय, आयज आख्खे मुरमुगांव तालुक्यान 4 जी कॉन्स्टिट्युन्सी थंयसर 4य बीजेपीचे आमदार आसलेले. ते मुरगांव, वास्को, दाबोली, कोर्तालीम, हे 4य कॉन्स्टिट्युन्सी. आयज तुमी पळयला, एक कोर्तालीमची MLA गेली सोडून दुसऱ्या पार्टीक जॉइन जाली. वास्कोचो आमदारान तूं म्हणटा अशें रिजायन जाल्लो आसा, तोवूय ते पार्टी सोडून गेलेलो. एक थंयसरलो मिनिस्टर सेक्स स्कॅन्डलान सांपडलेलो आसा. ओके, उरलो थंयसर एकटोच. सो ह्या तिनूय आमदाराचे घरा वयपाची पाळी जाल्लेली आसा. सो हे घरा गेले, कळ्ळें न्हू. सो एक एका पार्टीन, एकटो दुसऱ्या पार्टीन, आनी एक सेक्स स्कॅन्डलान. सो हेज्या बाबतींत थंयसर तुमी चिंता, जेन्ना लोकांन तांकां इतलो विश्वास धरून मुरमुगांवच्या तालुक्यान 4य भारतीय जनता पार्टीक दिले आसा, हे मुरगांवच्या तालुक्याच्या लोकांनी डिसायड केलेले आसा आता की ह्या फावटी 4य सीट ते काँग्रेसीक दितले. आनी जे काँग्रेसीचे कॅन्डिडेट आसतले मुरमुगांव तालुक्यात, हांव तुका चॅलेंज मारून सांगता, हे 4य सीट आमचे काँग्रेसीक मेळटले. फावटी संकल्प अशें एक रुमर्स चालू आसा, तूंय वचपाक आसा म्हणून दुसरे फावटी. रुमर्स कित्याक? हांव रुमर्स कित्याक म्हणटा तूं? पळय, आतां रुमर्स बाकी कडेन म्हणपाक जाता. पळय, जेन्ना आमी आमचे जेन्ना नांवां येता, म्हाजे जावं सुधीर बाबाचे आनी कोणाचे येवं नांवां येवं, कित्याक आयज जे आमी ग्रासरूट लेवल कनेक्ट आसा. हांवें जी म्हाजी पॉलिटिकल कॅरियर स्टार्ट केली ती 97 जेन्ना हांव NSAचो स्टेट प्रेसिडेंट आसलो गोंयांत. तेज्या उपरांत युथ काँग्रेसीन स्टेट प्रेसिडेंट, तेन्ना पार्टीचो स्पोक्स पर्सन, सेक्रेटरी, जनरल सेक्रेटरी, वायस, आयज हे लेवलाचेर पावलेलो आसा. लोकांक तुका सांगल्या कशी न्यू पार्टी येयल्या पळय, तांकां खुबशे उमेद दिसता कितें ऑफरी दिवपाक. खुबशे दिता ऑफरी, येतावू ऑफरी, बट ती घेवंक जाय न्हू. आयज भारतीय जनता पार्टीच्यो सुद्दां ऑफरी आसा, तेंच्यो ऑफरी आसा, कित्याक तांकां थंयसर सेक्स स्कॅन्डल लागलेलो आसा. सो खूब जाणांची ऑफरी येता, हांव ना म्हणना. बट आयज पर्यंत हांव तुका सांगता, आयज पर्यंत तुका सांगता, खंयच्यो ऑफरी येवं, कितेंय येवं, आयज पर्यंत आमी पार्टी, काँग्रेस पार्टी बरोबर रावतले आनी ह्याच पार्टीन आमी आसतले, ह्याच पार्टीन इलेक्शन लडून ह्याच पार्टीचो आमदार जावन ह्याच काँग्रेस पार्टीचो आमी गव्हर्मेंट फॉर्म करतले. हेज्या भितर मातसो दुबाव ना. हो तुमी स्टेटमेंट म्हाजो उगडास दवरा, आनी केन्ना तुमकां दिसलें इन फ्युचर बाबा हांव खंय तरी बदल्लो जाल्यार हो स्टेटमेंट म्हाका उगडास करून दिया. ऑफर सगळ्या पार्टीची आसा, एक पार्टीची न्हू, सगळ्या पार्टीची आसा. सगळे जाण म्हाकाच न्हू, सगळ्यां कडेन धांवता. जितले कॅन्डिडेट आमचे काँग्रेस पार्टीचे 8 जाण डिक्लेअर जालेले पळय, तेन्नाच्यान ते अशे फाटल्यान धांवपाक लागलेले आसा. तांकां फक्त एकूच जाव, कित्याक तुमकां उगडास आसतलो, भारतीय जनता पार्टीच्या पार्टी अध्यक्षान स्टेटमेंट केल्लो आसा. कित्याक आमकां टिकेटी पयलीं डिक्लेअर करपाची गरज ना, काँग्रेसीक गरज पडली. आनी जेन्ना आमी डिक्लेअर केले, हे भारतीय जनता पार्टीचेच लोक हे सगळे कॅन्डिडेटीच्या फाटल्यान लागलेले आसा. जे तेंचे कडेन जायना तांकां दुसरी पार्टीची तेंची बी टीम आसा तांकां सोडलेले आसा तेंच्या फाटल्यान, आनी तांकां ते घेवपाक लागून पूर्ण प्रयत्न चल्लेलो आसा. बट हो प्रयत्न आमी तांकां केन्नाच सक्सेस जावपाक दिवपा ना. सुधीर बाब, मायकलान काल स्टेटमेंट केला ते तुमकां सपोर्ट करता स्ट्रॉंगली. सो मायकल काँग्रेसीन येवपाचे आसा काय तुमी तेंच्या वांगडा बी बीजेपीन वयतले, तुमी सपोर्ट करता तांकां? काल मायकलान सांगला तुमकां आपूण बीजेपीन मायकल म्हजो पयलीं पासून एक बरो पैकी फ्रेंड आसा, आनी हांव पॉलिटिक्सान जावं नगरसेवक आसल्या कारणान जी लोकांची म्हाजे कडेन जी कामां येतात, मिनिस्टर असल्या कारणान त्या मिनिस्टरा कडेन हांव जी कामां व्हरता ते म्हाका तो हेल्प करता, सदांच हेल्प करता. आनी
तेका दिसता केन्नाय आमी पॉलिटिक्सान वयर सरचे MLA जावचो आनी म्हापशाचें डेव्हलपमेंट करचें तेका लागून तो सदांच म्हाका हेल्पिंग हँड आसता ना म्हणूंक शकना लोकांची कामाय करता तेका दिसता तूं बीजेपीन वचपी तेका दिसता आसा पण तें कितें वचपाचें न वचपाचें तें म्हाजें डिसिजन हय, तेच पण तुमचें- हांव काँग्रेस पार्टीचो आतां कॅन्डिडेट हांव डिक्लेअर केल्लो आतां तुमकां सांगला लोकांचो म्हाजेर विश्वास आसा कालचे म्हाका 10,000 लोकांनी म्हाजेर विश्वास धरून म्हाका आशिर्वाद दिल्ले आहा तेंचो हांव ऋणी आहा आनी इवन म्युन्सिपालिटीच्या इलेक्शनाक आमी 16 सीट दवरलेले तेतले आमचे 9 सीट येयल्ले आहा 2 अपक्ष पण थंयसरूय म्हापशेकारांनी आमकां एक मॅन्डेट दिल्लो म्हापशेकारांची इच्छा आहा म्हापशाचें डेव्हलपमेंट जावपाक आनी डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत आमी सदांच कॉन्सलर आसल्या कारणान ह्या डेव्हलपमेंटाक म्हापशेकारांक आमच्या कितें जाय कसलें डेव्हलपमेंट जाय हेचो आमी पाठपुरावो केल्लो आहा तेची आयडिया आहा आनी जर फुडल्या हेका सगळ्या म्हापशेकारांचो एक विश्वास आहा म्हाजेर आनी म्हाका दिसता ते म्हाका निवडून हाडून म्हापशाचो डेव्हलपमेंटाक तशेंच गोंयच्या डेव्हलपमेंटाक ज्यो समस्या आयज आमी पळयता खुबश्यो समस्या ज्यो आयज तरणाटे आहात तांकां सुद्दां प्रॉपर नोकरी मेळना मेरिटाचेर येवन सुद्दां ते सिलेक्ट जायना अशें तेंच्याच गव्हर्मेंटाचे हितून तेंचेच मिनिस्टर जावं MLA सांगतात पण तेतून तथ्य आहा आनी ते हेतून जे म्हाका म्हाजेर आमच्या पार्टीन जो म्हाज्या विश्वास दवरला आनी जे आमच्या फर्स्ट रावंडाक म्हाजी जी आयज कॅन्डिडेट म्हणून डिक्लेअर केलात पार्टी वांगडा हांव विश्वासात फॉर आसलो तुम्ही मायकल लोबोक इन्सिस्ट करताले काँग्रेस जॉईन जावपाक तुमच्या वांगडा रावन तो प्रश्न येना तो BJP आहा न्हू आमी काँग्रेस पार्टी पदाधिकारी तेका दिसता तो म्हाजो फ्रेंड न्हू जाल्यार तुम्ही वयतले सरान सांगलें मरे थँक्यू थँक्यू